बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमचे स्वामी आमचे येशू ख्रिस्ताची कृपा, देवसमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. ह्या मिसांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आतां आमी वळखून घेवया. सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाब भयणेनू म्हजो गुन्हे विचारून सांगता. मना चिंतून तोंडान उसारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बड अपराध. हे पासून भगवान सुद्दां संवकार मरयेक सगळे देवदूतांक आनी भक्तां आनी तुमकां बाब भयणेनू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूंक. सोम्याव काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सोम्याव काकलूत कर. महिमा देवाक मुसर्गी आनी शांती ताचे इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन बसता. तुजे तर वैभवा पासून आमी तुका वाखणता. सोम्याव येशू ख्रिस्ता बापाच्या एकलेस पुता, सोम्याव देवा देवाची शिडये, तूं संवसाराची पाप काडटाय. आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. तूं आमची मागणी आयकून कित्याक पवित्र आत्मे संगती देवा बापाचे महिमे येशू ख्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. मेरीच्या आत्म्यापासून मीच दिता एडविन रॉड्रिक्स आनी कुटुंब. तशेंच आमी आमचे पासून आमच्या गांवचे भाव भयणी पासून विविध गांवांनी आमची भाव भयणी आसात, तांचे पासून ती आमकां आमी मागया. तांकां ह्या कोरोना पिडेंतले राखून व्हर आनी आमकांय राखून व्हर म्हणून आमी ह्या वेळार गरीबोन मौन रावून मागया. देवा आमच्या बापा, तुजीं भुरगीं आमकां करून उजवाडाची भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयलाय. खोटेपणाच्या काळोखांत आमकां बुडोवंक दिवं नाका. भगर तुजे सतचे उजवाडांत सदांच जियेचें कर. आमचे सोम्याव तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी रासभर चलयता ससनाच्या ससनाक. रायाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतले वाचप. एक दीस एलिशा शुनेमाक आयलो. थंय एक ग्रेस्त स्त्री जियेताली. आपणागेर जेवंक तिणें ताका आग्रो केलो. ह्या उपरांत हर एक पावटी तो ते वाटेन वेताना थंय जेवंक रावतालो. तिणें आपल्या घोवाक म्हणलें, आमचे वाटेन केन्नाय येवन वचून आसा तो मनीस एक भाग्यवंत मनीस म्हूण हांव खरेंच जाणा. देखून आमी ताचे पासत माळयेर एक कूड तयार करुया आनी तांतू एक खाट, एक मेज, एक कदेल आनी एक दिवो दवरुया. तो आमगेर येता तेन्ना ताणें थंय रावुयेत. एक दीस तो थंय आयलो आनी वयल्या कुडांत न्हिदूंक गेलो. एलिशान फुडें उलोवन विचारलें, तिचे पासत कितें करुयेत? गेहाजीन जाप दिली, तिका कोणच पूत ना आनी तिचो पती म्हातारो जाला. एलिशान म्हणलें, तिका आपय.
ताणें तिका आपयली आनी ती येवन दारा कडेन उबी रावली. एलिशान तिका बासायलें, फुडल्या वर्सा ह्याच वेळार तूं एका पुताक वेंगेंत धरतली. तिणें जाप दिली, ना म्हज्या धनिया, तूं एक देवाचो मनीस, तुजे साकरणीक फसयनाका. देवाचें उतर. तुजी दया सर्वेस्परा सदां काल गायनांनी वाकणतलो. तुजी दया सर्वेस्परा सदां काल वाकणतलो. संततेचे संततेक तुजें विश्वासीपण परगडतलो. तुजो मोग सासणाक बाळता तसो थीर केलाय म्हूण हांव जाणां. तुज्या विश्वासीपणाची बुन्याद सर्गार तुवें घालन दवरल्यात. तुजी दया सर्वेस्परा सदां काल गायनांनी वाकणतलो. उत्सवाचो बोबो मार अनभोग आसलेली परजा खरीच बरी. तुज्या मुखामळाच्या उजवाडान ती चलता सर्वेस्परा. सदांच तुज्या नांवां थंय ती आनंद भोगता. तुज्या नितीवंतपणांत वसतली तांची सुबमपण. तुजी दया सर्वेस्परा सदां काल गायनांनी वाकणतलो. तूंच तांची वडवीक, तूंच तांचें बळ. तुजेच दयेन उखल धरतांव आमच्या जैताची कोंब. खरेंच सर्वेस्परा आमच्या रक्षणाचें ढाल. इस्रायेलाचो पवित्र देव, खरोच आमचो राजा. तुजी दया सर्वेस्परा सदां काल गायनांनी वाकणतलो. सांत पावलून रोमाघरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनू, क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान मेळचे खातीर आमी पवित्र स्नान घेतले तवळ ताच्या मरणांत ती एकवट जावचे खातीर आमी स्नान घेतलें. हें तुमी नेणान. तशें आसता बापाचे महिमे बरी सक्तीन क्रिस्ताक मेल्यांतलो जिवंत उठयलो तेच परी आमी नव्या जिवितान चलचे खातीर आमच्या पवित्र स्नाना मारिफात आमकां क्रिस्ता सवेन इकेपिल्ल्यात आनी ताच्या मरणांत वांटेली केल्यात. आमी क्रिस्ता संगाता मेल्ल्याव जाल्यार तशेंच क्रिस्ता सेवेन जियेवकी पावतल्यांव म्हूण आमी सत मानतांव. क्रिस्त मेल्यांतलो जिवन जाला, तो परत्यान मरना म्हूण आमी जाणाव. मरणांक ताचे वयर ह्या फुडां कसलीच पदवी ना. तो मेल्ल्यान ताचेर पदकाक कसलोच अधिकार ना आनी तो एकच पावटी मेलो आनी आतां आपली जिणी तो देवा पासो जियेता. तशेंच तुमी पदकाक मेल्ल्यात आनी क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान देवा खातीर जियेतात म्हूण समजून घेया. देवाचें उतर. हालेलुया. वेसून काडलेली परसा तुमी रायाळ याजक वर्ग, एक पवित्र राष्ट्र, काळोखांत थावन आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयल्या देवाची उत्तम कृत्यां तुमी गाजया. हालेलुया. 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 सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. सात माथेवा प्रमाणे जेसू क्रिस्ताची सुवार्ता. त्यावेळी जेजू आपले 12 जाणांक म्हणालो, म्हजे वन चड आपल्या बापायचो वा आवयचो मोग करता तो म्हजो सीस जावंक योग्य न्हय. म्हजे वन चड आपल्या पुताचो वो दुवेचो मोग करता तो म्हजो सीस जावंक योग्य न्हय. आपलो कुरीस घेव म्हज्या मेटांनी चलना तो म्हजो सीस जावंक योग्य न्हय. आपलो जीव वाचूंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता.
आनी म्हजे पासून आपलो जीव उगडयता तो आपलो जीव वाटयता. तुमकां स्वागत दिता तो म्हाका स्वागत दिता. आनी म्हाका स्वागत दिता तो म्हाका धाडलेल्यांक स्वागत दिता. प्रवाद्यांक तो प्रवादी देखून स्वागत दिता ताका प्रवादेचो प्रतिफळ मेळटलो. आनी नितिवंताक तो नितिवंत देखून स्वागत दिता ताका नितिवंतचो प्रतिफळ लाभतलो. आनी जो कोण म्हजे अति ल्हानांतले एकल्याक तो म्हजो पाटलावदार देखून एक खोप शेळें उदक लेगून दिता, सतूच हांव तुमकां सांगता ताचें प्रतिफळ ताका सुखाचो ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या बाबांनो आनी भयणेनो, आयची वचपा आमकां सांगता क्रिस्ता थंय ह्या देवा थंय मात्र आमकां जिवीत लाभता. आनी बाकीचे संगतींनी आमकां जिवीत लाभना म्हणलें आयची वचपा आमकां स्वस्थ सांगून दितात. आयचे शुभ आत्मानेंत पयलेंच जावन आमकां जेजू सांगता सीस जावंक योग्यता कितें. बापायचो देवा किता बापायचो चड मोग केल्ले वरवीं आमी जेजूचे सीस जावंक शकतल्यात की. म्हज्या आवयचो या म्हज्या बाबाचो म्हज्या भयणीचो हांवें मोग केल्ले वरवीं हांव तसो खरो सीस जावंक पावतलो गी. आनी जेजू म्हणटा ना. तिसरें थंयसर सांगता जरी तर तुजो कुरीस तूं उखलून काण घेवन येयना जाल्यार तूं म्हजो सीस जावंक योग्य न्ही. जिवितांत कश्ट कितेंय आयल्यारी देवाचेर विस्वास दवरून फुडें सरता तो मात्र योग्य व्यक्ती जावंक पावता म्हणलें आमकां सांगून दिता. देखून संवसाराच्या वस्तूंक संवसाराच्या संबंदा वरवीं मात्र आमी देवाचे खरे पाटलावदार जावंक शकनात. देखून जेजू आयचे दिसाक पयले उपादेसा विशयांत उलयतलो. तुज्या देवाचो मोग कर. आनीक ह्या सर संगतीक ना देवाचो मोग अति उत्तम जावन आसा. पयलो जागो काण घेता आनी त्या मोगांत आमी जियोचें अति गरजेचें म्हणलें आयचे पयले सुवातेर आमकां सांगून दिता. दुसरे सुवातेर आयचे शुभ आत्मानांत आमी आयकता जो कोण आपणाचो जीव वाचोवंक शकता तो बसाव जावचो ना, वांटोवंक शकचो ना तसो जीव. पूण जो कोण म्हजे पासून आपणाचो जीव दिता ताका खरेंच जिवीत मेळटा. आमी हर एकलो व्यक्ती आमचेच म्हणलें योजने आसात. आमचेच म्हणलें एम्बिशन आमकां आसा. आमचेच म्हणले गोल आमकां आसात. आनी ते यशस्वी करूंक आमी हर एकलो पेसाडटा प्रयत्न करता. आनी अखरेक हें सगळें मेळ्ळे उपरांत आमचे जिवितांत आमकां कितेंच उरना. खरें आमी जिवीत जोड घेवंक शकनात म्हणलें जेजू आमकां सांगता. पूण खंयसर आमकां खरें जिवीत मेळटा जें जिवीत आमचें आमी देवा पासून आनी आमचे पेले पासून आमी करचिता
तर थंयसर आमकां खरें जिवीत मेळटा म्हणलें जेजू आज दुसरे सुवातेर आमकां सांगून दिवन आसा. आनी तिसरे सुवातेर आयचे सुबवात्मानांत आमकां सांगता, आमी जरी तर आमी हेरांक येवकार दितात. पयलें वाचपांत आमी पळयलें, त्या स्त्रियेन त्या प्रवादेक तांचे घरा येवकार दिलो. पयलें ताका जेवण दिलें, थोडो वेळ तांचे घरा रावूंक सोडलें आनी मुखार वेता आसतना त्या प्रवादेक थंय रावचेक एक वेवस्था केली. आनी हें जावन आसलेलें उदार मन स्वागत करचें. आनी हो स्वागत व्यक्तीक आमी करतना आमी देवाकच स्वागत आमी करतात म्हणलें आयचें पयलें वचप आमकां सांगून दिता. आनी तेच भाशेन जेजूय आमकां सांगता, जेजूचें जिवीत जावन आसलेलें तसलेंच. ताचे जिवितांत ताणें सर्व रितीचे लोकांक स्वागत केलो, सत्कार ताणें केलो. जावंक फुरो पातकी, जावंक फुरो जुदेव, जावंक फुरो अनभावार्थी, ह्या खंयचेय रितीच्यो कास्तीच्यो व्यक्ती जाल्यारय जेजून तांकां स्वागत दिलो. आनी अशें हें केल्ले वरवीं खरें जिवीत आमकां लाभता म्हणलें थंयसर आमकां सांगून दिलें. आनी तेच भाशेन आमचेय जिवितांत जरी तरी आमी कितें असलें बरें आमी करूंक शकता, इवन एक कॉप उदक दिल्यारी सयत त्या कॉप उदकाचें बरेंपण आमकां आमच्या जिवितांत लाभतलें म्हणलें आमकां आयचे सुबवात्मान आमकां स्पश्ट सांगून दिता. देखून आमचे दिसपडते जिवितांत आमी देवाक पयलो जागो दिवया. आमचे दिसपडते जिवितांत हेरांचें बरें चिंतूंक आनी बरें उलोवंक आनीक हेरांक बरें करूंक आमी प्रयत्न करया. तिसरें, आमी हर एकलो आमचे दिसपडते जिवितांत हर एक व्यक्तीक स्वागत करूंक आमी प्रयत्न करया. आनी हे तीन संगती केल्ले वरवीं आमचे दिसपडते जिवितांत आमी खरें जिवीत आमी अनुभव करतल्यात. आनी त्या जिविता वरवीं हेरांचें जिवीत आनी देवाक आमचे जिविता वरवीं आमी महिमा दिवंक पावतल्यात. तर आज तीच कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया आमा समेस्तांक आमचे दिसपडते जिवितांत खरे योग्य व्यक्ती जावन जिवन देवाक मानवचे आनी पेलेक मानवचे व्यक्ती जावंक आमकां जाय आसली कृपा आनी आदार आमकां फावो कर म्हणून आमी मागया. आमेन. उबे रावून आमचो भावात आतां आमी उसारया म्हणून सांगता. सतमंता देवाक, सर पदवेदार बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकलेच पुता आमचे सोमयाव तो पवित्र आत्म्यावरी गर्भेत सांबावलो. हांव पार मरयेंत हांव जल्मलो. पोंस पिलेताकाल ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका नेगपिलो. तो मेले मदें देवलो. तिसरे दिसा मेलेंतलो जीवन जालो. सर्गार चडलो. सर पदवेदार देवा बापाचे उजव्याक बसला. थंय थांब जिवी आनी मेलेंची मनसिबी करून येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकाचें भक्षणें, कुडीचें जीवनपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. सर्गीच्या बोदयाळ बापा, आमी मागता इगर्ज मातेचे वडील जावन आसचे आमच्यो पाप सायब, बिस्प, याजकानीक, धार्मीक भाव भयणी, आमी हर एकल्यांनी आमच्या जिवितांत आमी योग्य शिक्ष जावंक हर एकल्यांक आमकां कृपा आनी आदार दी. आनी तुजे तावनच हर एकल्यांनी जिवीत जोडचे खातीर
वावुरच्याक जाय असली कृपा आनी आदार फावो कर म्हणून आमी मागता. सर्गीच्या बोदयाळ बापा, आमी मागता राजकीय फुडाऱ्यां पासून ह्या कोरोनाच्या व्हायरसाच्या परिस्थितींत विविध रितीचे योजने घालून आसून लोकांक आनी समाजीक राखूंक प्रयत्न करन आसात. तांचे दिसपट्टे जिवितांत ताणें करचे हर एक योजनेंत एक बरो प्रतिफळ फावो कर आनी त्या खातीर वावरूंक तांकां जाय असली सकत आनी बळ फावो कर म्हणून आमी मागता. सर्गीच्या बोदयाळ बापा, आमी मागता पिडेस्त भाव भयणी पासून आमचे मदें समाज जाणां विविध रितीचे पिडेन वळख जावन आसात. समाज जाणां मानसीक जावंक पुरो, समाज जाणां कुडीचे पिडेन जावंक पुरो, ह्या विविध रितीचे पिडेन वळख जाल्ले आसात. ताचे भायर नवेस सिकनेस जावन आसा कोरोना सिकनेस, व्हायरसाचें सिकनेस. समाज जाणां येदोळूच बली जालात. समाज जाणां ह्या पिडेंत आसात. तांकां हर एकल्यांक बरो सोदी आनी ह्या बरवशे वरवीं तांकां ह्या पिडेंतले भायर येवंक जाय असली कृपा दी. तशेंच तांची सेवा साखरी करनासच्या ह्या सर आमच्या भाव भयणीक तुज्या कृपेन आनी आशिर्वादांनी भर आनी तांकां राख आनी सांबाळ म्हणून आमी मागता. सर्गीच्या बोदयाळ बापा, आमी मागता हांगासर एकटें जाल्ल्या आमा समेस्तां पासून आमचे दिसपट्टे जिवितांत आयची लितुर्जी आमकां सांगता आमी योग्य सीस जावन देवाक आमचे जिवितांत आमी पयलो जागो दिवच्याक आनी आमी हेरांचे बरेपणा विशयांत वावुरच्याक आनी हर एकल्यांक आमी स्वागत करच्याक येवकार दिवच्याक तूं आमकां आपुणें दिवन आसा. आनी ताचे वरवीं मात्र आमी जिवीत जियोंक शकतल्या, जियोंक आपणूंक शकतल्यात म्हणलें तूं आमकां बरवसो दिवन आसा. तर असल्या जिवितांत आमी हर एकल्यांनी पात्र घेवन तें खरें जिवीत आमी अनुभव करूंक आमकां जाय आसली कृपा आनी आदार फावो कर म्हणून आमी मागता. एक गरीबन मौन रावून आमच्या सर वैयक्तीक गरजां पासून आमी मागया. सर्गीच्या बोदयाळ बापा, ही सर आमची मागणी तूं दयेन स्विकार कर आनी आमकां गरजेचें सर संगती आमकां फावो कर म्हणून आमी मागता. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं.
म्हज्या भाव भयणींनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. देवा, तुजे संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बळ दिताय. देखून ह्या संस्काराक फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा. हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमचे देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी ससनाचे देवा, सर्व काळी आनी सर्वातय आमी तुका जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायदेचो. इतले कनवळेन तुवें मनशे कुळाचो मोग केलोय की तुज्या पुताक आमचो सडबंदार करून धाडलोय. आनी जेजू सवें तुवें तुका मानतलें तेंच आमचें सवें तुका मानवूंक पातक मात्र सोडून हेर सगळ्यांक आमचे गतीन जियोंक तुवें ताका पाठयलो. आदाम तुजी आज्ञा मोडली आनी अशें तुजे कुरपेची देणी होगडायली. पूण तुज्या पुतान तुजी आज्ञा पाळून ती आमकां नव्यान जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी भक्तां बराबर संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. सर्वेस्पराचे नांवी दास्तका सयत बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमचे सुमया आमची येशू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उलो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो. तो आपले सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पिवची. त्याच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नवें दिन वसलो. ती आपले सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हजी रक्ताची काल्स नवें आनी ससनी कराराचें रगत पातकाचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासून आनी समेस मनशे पासून ते वारावतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबरतसो गोठ परगटुया. सुमीचे सुमेलो सुमीचे सुजीवन जाला. माता सुग आमी परगटा जेसू नव्याने. बापा, जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उनो आनी सद्वनाची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वसता. आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतलें आमा समेस्तांक
पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्या पृथ्वीचेर विस्तरले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यबंद बापा, बिशप डेरिक आमच्या अपोस्तलीक आदळदारा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यात ते आमचे भाव भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळपणेंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कार्मरीय देवाचे माये सांगती, सांजुजे तिचो भाग्यवंत पती, भाग्यवंत धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवाले ते सगळे भक्तां बराबर ससनाचे सुखांत आमकां वांटो दी. तांची संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू बरवें, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय. पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदनाने वैभाव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सर्वंदराची आसना मनान धरून ताणें शिकयलां तें प्रार्थन आतां आमी सांगता म्हणया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येव, तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगस. आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गीचे माग आनी आमचे सडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान रेखतले आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर अकंतांतली वाटय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकाचेर न्हय, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबतीचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी रासभर चलयता ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराची पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाची शिडी संवसाराची पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाची शिडी संवसाराची पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराची पाप काडटा ती. शिडीचे जिवनाक आपयल्यांत आमी सर सुभागी. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या सुत्रांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळ.
प्रार्थूया. सर्वेस्पर आमचे बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताचें बलिदान आनी जेवण तुजें जिवान आमकां भरूं. ह्या परी सदांच तुका मोगान एकवटून सस्नाक बाळटा तसलो फळ आमी काडूं. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. सर्वपदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा.